आनी विचून काडलोल्या कुरपा आनी काक लूच मेलचल्यो. देवाची हे उतर. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सगळीं म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चार तुजी चोरवना, तुय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, तुय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवांचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखान कोड्ड्यान हांव सांडल्यान कसलेच वायट म्हजेर ना येतलें. उसको ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदांच तूं उबो, सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. सबाब परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पडयतात, रुचीचें जेवण म्हाक वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय, बोलेपण कुरपा दिसान दीस. गोसगोशीत म्हजेर देंवतली, देवदाना तुज्या मोगाची. सबाब परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड माग गावलें, ओचीत गोड म्हज्या देवाचें. हेंच तिकान म्हज्या काळजाचें. जबाब परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिठी वेले वाचप. भावा भयणीनो, बडाय दगोवंक सोदता ताणे सोम्या सोवे बडाय दाखोवची. आपणाची व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलेलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलेलो. म्हजे पिशेपण तुमी इल्ले सोंसलेले जाल्यार